देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक. बाप आम्हा सर्वांचो एकाच रितीन मोग करता. बाप जावन आसा आमचो सर्गीचो बाप आनी सर्गीचो बाप कोणाय मोदें थंयसर तत्वार करिना बगर हर एकल्यांकी तो एकाच रितीन ताच्या पवित्रत्म्याक दिता आनी सर्गीचें राज आम्हा सर्वांचें जावन आसा म्हणून तो सर्गीच्या राजा विशान जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमचे लागीं उलयता आनी जेजू थंयसर ओपार सांगता एक धनी आसलो आनी तो ताच्या दाखा म्हळ्यार वावराड्यांक आपोवन हाडटा. सकाळीं पांतार वचून थंयसर तांकां बसयता की तांकां मजुरी ₹1 नाणा लेखान थंयसर तांकां दिता म्हणून तो बसयता आनी थंयसर ते येतात. परत येता 9 वरार, 12 वरार वेता, 5 वरार वेता आनी कोण सकट रिकामे आसले की तांकां सगळ्यांक दाखा म्हळ्यार तो आपोवन हाडटा आनी ते वावराक लागतात. आनी वावर संपल्या उपरांत आखेरी तावन निमाण्या तावन ते मजरी दिवंक सुरू करता आनी थंयसर इल्ल्यांक ते चिंतात आमकां चड मेळटा पूण तांकांय मेळटा तितलेंच. पूण तांकां तें बेजार जाता. पूण थंयसर धनी म्हणटा ती म्हजी खोशी. पूण हांवें तुमकां थंयसर कसलोय तत्वार करूं ना वा हांवें तुमकां कसलोय अन्याय करूं ना. हांवें कितें जें बसयलां तें तुमकां दिलां म्हणटा. वय बाप बरो जावन आसा. आम्हा सर्वांक हांगासर कितें म्हणटा म्हळ्यार प्रवादी आयले आनी जायते जण भावार्थी आसले. पोरन्यासोल्यान भावार्थी आसात आनी नव्यासोल्यांत आपोस्तल आसात. ताचे उपरांत आमी सकट भावार्थी जाल्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरले. एकले जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार आमी जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक बापान ह्या संवसारी आम्हा सर्वां पासून धाडला. हांगासर तो खंयचोय तत्वार करिना वा आमकां सगळ्यांक तो खंयचोय मनभेद करिना वा खंयचोय भेदभाव तो करिना. बगर एकल्यांक एकाच रितीन पवित्रत्म्याक तो दिता आनी सगळ्यांक मजूर एकलीच जावन आसा. सर्गीचें राज जावन आसा. हांगासर चड वावुरल्याक उणें वा उणें वावुरल्याक चड हांगासर खंयचोय थंयसर भेदभाव बापा थंय ना. बगर हर एका भावार्थ्याक एकच जावन आसा तसो पवित्र आत्मो आनी एकाच दिसा त्या जेजू क्रिस्ताच्या परत येण्या वेळार तो हर एकल्यांक पवित्र आत्मो घेतल्या हर एकल्यांक तो पुनर्जीवनपण दिता आनी हर एकल्यांक सर्गीचें राज मेळटा. हांगासर आमी कोणीय एकामेका थंयसर दुरसूंची गरज ना. बगर बापान हर एकल्यांक भावार्थ दवरल्या हर एकल्यांक एकाच रितीन एकाच मापान पवित्र आत्म्याक दिला आनी ते आपोस्तला वयर जावंक पुरो आज आमचे वयर जावंक पुरो भावार्थ दवरल्या हर एकल्यांक ती मजुरी फावो. कित्याक म्हळ्यार अखेरीच्या घडये तो सोर जावंक पुरो. अखेरीच्या घडये थंयसर माफ मागता आनी ताकाय तेंच सर्गीचें राज मेळटा. आनी आतां आमी जर तर पातकाक पाट करून आतां आमी देवाक वळखले जावंक पुरो आनी देवाच्या राजा पासत आमी वावुरता जावंक पुरो. पूण बापाच्या दिश्टीन आमी सगळ्यांक एकच जावन आसा. कित्याक एकाच रितीन बाप हर एकल्याचो मोग करन आसा. अजून तो मोग करन आसा. जेजू क्रिस्ता मुखांतर तो मोग ताणें व्यक्त केला. देखूनच सांत पाऊल म्हणटा जाणवायक मिक्कून जावन आसचो हो मोग जाणा जावंक तुमी प्रयत्न करा. लांबाय, रुंदाय, उबाराय आनी गुंडाय कितली म्हणून तुमी कळीत जायचे तुमकां तसले जावंक कळीत जावंक तुमकां आसक्त येवं दी म्हणून. वय हे आमकां जाणा जायचे. बापाचो मोग कित्याक म्हळ्यार बऱ्या वयरी खोट्या वयरी तो पावसो तशें करता. नितिवंता वयरी अनितिवंता वयरी थंयसर सूर्य उदेशें करता. हें कशें साध्य? आमचे वरवीं साध्य ना. देखूनच बाप बरो देखून तुमी बरीं जाया म्हूण सांगलां. वय आज आमच्या जिणेंत पवित्रत्म्याक घेतिल्ल्या हर एकल्यांक मजुरी एकच जावन आसा. एकाच रितीन दिवचो आमचो बाप सर्गीचो बाप बरो तो जावन आसा. आमेन.